आणि परत डॅडी फाटल्यान तू इलेक्शनाक रावला आणि बरे कॅन्डिडेटाच्या म्हणजे फायटाक आसा. एकंदरीत कितें दिसता तुका? मेन म्हणजे कितें जालां, हें आमचें बाय इलेक्शन. सो हें इलेक्शन जावपाक कारण म्हणजे तो आदलो कोण पळय सरपंच आसलो बर्नर्ड फर्नांडीस, ताणें कितें तरी CRZच्या हितून कितें तरी तेचे प्रॉब्लम मेवलो, ताका कोर्टानसून कितें तरी डिस्क्वॉलिफाय केलो, ताका लागून हें इलेक्शन जालें. सो खूब वर्सांनी खरेंच खूब वर्सांनी आफ्टर 17 years इलेक्शनाक हांव उबो रावलो. म्हजी भाव डॅडी चोपले उपरांत भाव आसलो. पूण जेन्ना हांव लोकांक दिसलें की ताणें कितें तरी वायट केलां म्हणून लोकांनी डिस्क्वॉलिफाय जाल्या उपरांत लोकांनी म्हाका पाठिंबा दिलो की तूंच राव आनी आमची आतां कितें फुडलीं कामां तें म्हणून आमी फुडें वचया. कित्याक लोकांचे पोटाचे इश्यू आहा तो घरांचे कितलींशीं घरां थँक्यू कितलींशीं घरांक CRZ केशी चालू आहात. सो लोक भियेला आयज. आमचे पारंपारीक फिशरमॅन आनी थोडे टॉडी लेबर आहात. सो तेंचो आतां रावपाचे हेचेर घरांचेर इश्यू येयला. आमची रेजिडेन्शियल घरां मोस्टली ताका लागून कितें तरी आतां लोकांनी म्हाका फुडें काडलो आनी इलेक्शनाक फुटवलो. तर आमी आसात हरमल पंचायत क्षेत्रांत जे प्रभाग 4 वॉर्ड नंबर 4 हांगसरलो कॅन्डिडेट माजी सरपंच बर्नार्ड फर्नांडीस अपात्र जालो. अपात्र जावपाचें कारण म्हणल्यार CRZचे कायद्या अंतर्गत नो डेव्हलपमेंट झोनान तेणी आनी तेच्या फॅमिलीनी कांय बांदकामां केल्लीं आनी त्या प्रकरणांतल्यान बर्नार्ड फर्नांडीस अपात्र जाला आनी तेच्या जागेर ही आतां आयज इलेक्शन लागला. खरें म्हणजे तेणें ताका 6 वर्सां खातीर बंदी आसा इलेक्शन लडोवपा खातीर आनी तेजे खातीर तेणें आपल्या मिसेसीक वेलेंटिनो फर्नांडीस हांकां हांगा उबें दवरल्या आनी तेच्या अपोजीट आसा हरमलचे जो ते आदल्या टायमाचे एक माजी सरपंच आनी सबी फर्नांडीस हाचे चेडो प्रजॉय फर्नांडीस हो इलेक्शनाक उबो आसा. गेले एक 4 ते 5 दिसाचो एक आढावो जर घेतलो जाल्यार दोनूय कॅन्डिडेट आपूण जिखतलो अशें सांगतात. परंतु CRZच्या बाबतीन बर्नार्ड फर्नांडीसा कडल्यान गिरकरवाडा ह्या प्रभागांतले कितलेशोच कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंट कांय कारणां खातीर बंद पडले, ताचेर कारवाई करची पडली. ताच्या खातीर त्या प्रभागांतले कांय नाराजी बर्नार्ड फर्नांडीसाक जावं शकता आनी तेच्या खातीर दांडो हो भाग बर्नार्डाचो एक बालेकिल्लो कसो ते भाग आनी इतर कांय तेजे नातेवाईक मेळून तो बरी फायट दिवं शकता. परंतु अंदाज जर घेतलो जाल्यार नाराजी ताका खूब भोंवतली आनी मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार अजित आरोलकर हांचोय प्रजॉय फर्नांडीसाक बरो तेंको आसा. तेणें कांय दीस आपले आपण प्रचारांत भाग घेतला, ताची मिसेसीनूय भाग घेतला. ताच्या खातीर ह्या घडयेक प्रजॉय फर्नांडीस हो किंचीत आघाडी घेतलो अशें दिसता. परंतु मतदाराच्या मनात नेमकें कितें आसा हे सोमवारा 4 तारखेर सिद्ध जाता. टोटल वोटींग कितले आसात आनी तातूंत लेडीज आनी जेंट्स अशें कितें वॉर्डांत सादारण 580-90 सुमार वोट्स आसात आनी इक्वल डिस्ट्रिब्युशन सादारण आसा मेल एंड फिमेल. आनी आतां मेरेन खूब स्लो वोटींग आसा. उणें 25% वोटींग जाल्लें आसा आनी एक्सपेक्टींग आमी 70-75% सांज मेरेन जातली अशें दिसता. कारण पावसाची शक्यता चालू आसा, पावसूय पडटा आयज आनी एकंदरीत ह्या पावसाच्या हातून जे मतदार जे आसात ते येतले अशें दिसता तुमकां? हय, सहसा पंचायत लेवलीचे जे मतदान जाता ते 80% कडेन पावता सदांच. कित्याक तांचे पर्सनल कॉन्ट्रॅक्ट्स आसतात आनी तांचो इंट्रस्ट आसता मतदारांचो की आमचो कॅन्डिडेट येवचो म्हणून. ताच्या खातीर 75% वोटींग जातले असो सांज मेरेन अंदाज आसा.